फक्त इच्छाशक्तीची म्हणजे आज सरकाराची जी धोरण आसा पळय रियल इस्टेट धोरण मायनिंग धोरण कॅसिनो धोरण हे धोरण करच्या पेक्षा आज खरी कामगार धोरण अवलंबाची गरज आसा. कामगार धोरण अजून ना हांगासर. गोंयचो भुरगो बेकार जायत आसा आनी ताका मागीर अशें सोसायटीच्या नांवान फटोवन ताका हांगा मागीर असोच पार्क केलो वयता जेणे करून ताका आशेर जगयलो वयता की एक ना एक दीस तूं कन्फर्म जातलो म्हणून. आतां जवळ जवळ 23 वर्सां जालीं असे कामगार आसात जे रिटायरमेंटाक पावला पूण ते अजून कन्फर्म जावंक पावना. तांकां भुरगीं ना, तांकां तेंच्या भुरग्यांचें शिक्षण ना, तांकां एक बरी लायफ जगपाचो अधिकार ना आसा न्ही. पण कित्याक डिस्क्रिमिनेशन करता? इमिजिएटली हे डिस्क्रिमिनेशन स्टॉप जावचें, कामगारांक ताचो हक्क मेळचो आनी जे परत एकदां सांगता जे रेग्युलर वर्कर्स रेग्युलर एम्प्लॉईज गव्हर्मेंटाचे आसात तेच बेनिफीट हे सगळ्या सोसायटीच्या कामगारांक मेळचे ही एक मागणी आज तुमच्या मार्फत हांव सरकारा कडेन मागूंक सोदतां. त्या खातीर आमी सगळे एकी कडेन आयल्या. वर्स जाल्ली आसा PWD लेबर सोसायटी अशी की लोना गेली आमी खंय लोन मेळना. तुमचो पेमेंट कमी म्हणटा तुमकां कितें दिवं? पेमेंट स्लीप पळयता ना तुमी PWD लेबर सोसायटी म्हणटा तुमकां पेमेंट जावचें ना म्हणटा तुमचे भायर पडटले म्हणटा लोन तें मेळना. भुरग्यांक बरें बाबा फ्युचर दितले तें ना आमकां. लोना खातीर आमकां अर्दें आमचें आयुश्य थंयच वता. गोल्ड लोन काडलें थंय भरलें, प्रायवेटाक गेली थंय पयल्या ना आसूं तुमकां लोन मेळचो ना तुमी चला म्हणटा. आतां आमी करपाचें एवरी सेकंड सॅटर्डे आमी म्हयन्याच्या CMA वचून मेळटा. सर आमचें कितें जालां हांव पर्सनली हांव उलयतां CMA कडेन. सर आमचें कितें तुमचें जालें तुमचें जातलें तुमकां आनी तुमी परत येनाका हांगा बुके सुद्दां दिल्लो आसा म्हाकाच दिल्लो आसा बुके तुमचें जालें आतां तुमकां आनी परत येवपाक दिवचें ना पूण तुमचें जातलें बजेटां तुमचें घाला. पूण बजेट मेरेन रावले आमी खंय कितें जालें कांयच ना. आतां परत वचपाचें आशिल्ली म्हणल्यार नाका म्हणपा लागले दोतोर म्हणपा लागलो आमकां हांगा पळोवया पयलीं कितें जाता तें आवाज करून थंय तरी जायना जाल्यार मागीर फुडें वतले आमी. आतां करपाचें तरी आमी कितें सरान आतां आमी कितें एक तरी करपाचें नाल्यार एक तर आमी आतां फुडें सरतलीं आनी कितें तें दाखयतलीं आमी हेच आमी सांगता. हांव आर्या नायक डिविजन 15 नॅशनल हायवे हांव फोंड्या काम करता आनी हांव 2011 जॉईन जाल्लें सोसायटी स्टाफ कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून. तेन्ना हांवें फक्त 8,000 पगार घेतलो. परत आयकया 8,000 पगार. ह्या पगारान कोणें सांगचें कितें जाता तें. ताजे नंतर म्हजो पगार वाडलो 12,000 आनी मागीर आमी फॉलोअप करून जेन्ना BJP सरकार आयलो आमी फॉलोअप करून आमकां टेम्पररी स्टेटस म्हणून मेळ्ळें. तें बी कितल्या वर्सांनी बरें 8-10 वर्सांनी. आनी ताज्या पयलीं म्हज्याकून खूब सिनियर लोक आशिल्ले म्हणजे जे हे सोसायटी तुमकां कामगार दिसता ते तांच्यांनी आमच्या पयलीं होच पगार घेवन काम केल्लो आसा. आतां जर तुमी हांगा सगळे कडेन पळयत जाल्यार जेंट्सूय आसा आनी लेडीजूय आसा. एक वेळ बायल मनीस ही दादल्यांचेर अवलंबून आसता म्हणजे घर चलोवपाक दादलो रिस्पॉन्सिबल आसता. म्हणटकीर बायल मनशेक तरी मातसो सुशेगाद मेळटा. पूण ह्या दादल्यांनी करपाचें कितें? तांच्यांनी 8,000 घेवन 10,000 घेवन 12,000 घेवन अशेंच रावपाचें? तांचो संवसार चलतलो कसो फुडें? बरें आतां 30,000 जाला पगार तांकां थोड्यांक कमी आसतलो 22-25 कारण आमकां ते टेम्पररी स्टेटस सुद्दां जरी लागले जाल्यार ते म्हणजे टप्प्यान आसा वर्क एसिस्टंट लेबर म्हणजे वेगळे वेगळे स्कील वायज आसा. सो तांच्यांनी करपाचें कितें? खंय गेले जाल्यार लोनाचो प्रॉब्लेम. मागीर चल्या भुरग्यांची लग्न जायना कित्याक सोसायटी स्टाफ कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा म्हणून. म्हणजे करपाचें कितें आमच्यांनी? तेन्ना आमी आतां सरकारा कडेन मागता आमी पयर 14 एप्रिलाक आमची सगळे सोसायटी स्टाफ मेळून एक मिटींग घेतलेली जंय थंय आमचो 600 ते 700 सगळे लेबर आशिल्ले कामाचे जे आमी बरोबर आसता ती. आनी आमी सगळ्यांनी अशें ठरयलें की हो प्रोसिजर आतां फुडें व्हरपाचो. आनी हो प्रोसिजर फुडें व्हरतना आमी तो मेमोरंडम लावन पयर 27 तारखेक आमचे PWD मिनिस्टर दिगंबर सराक मेळून ते मेमोरंडम सबमीट केलें. ताज्या नंतर आमी हाका PCEकूय मेळ्ळी आल्तीन वचून आनी तांकांय बी तें सबमीट केलें. दितना खूब पॉझिटीव रिस्पॉन्स आयलो. पूण हें आतां म्हणजे केन्ना कृतीन उतरतले हें आमी सगळीं हातून आतुरतेन वाट पळयता. ढवळी फोंडा हांव PWD डिविजन 12 सांग्यार काम करता. तुम्ही विचार करा एक मनीस फोंडासून 40 किलोमिटर ढवळीसून सांग्यार वयता कितले त्रास करता भोगता आसता. जस्ट इमेजीन. हांव मागता आमचे पयलूचे जे PWD मिनिस्टरान कितें म्हणून विचार करून त्या मनशाक खंय पयस घातले. बरें घातले. आमी रिक्वेस्ट केलो की आमकां लागीं हाडा एक 10 किलोमिटर विदीन रूल पास जाल्लो 10 किलोमिटर 2 फावटी हांवें लेटर दिलें. म्हाजे कोणें लेटराचो रिस्पॉन्सूच दिलो ना. ओके सोडून दी. मागीर आमी मागले सरकारा कडेन आमचे
TSR लागो तें बेगीन लागचें म्हणून तें पसून लागपाक आमकां 1 वर्स 2 वर्स झगडचें पडलें. मागीर अशेंच आमी हांगा पावसान भिजोन आंदोलन केलें तेन्ना आमकां TS लागलें तर त्या TSान आमकां कितें तरी मातसो आदार मेळ्ळो. पूण आतां फुडें कितें आतां आमी जें काम करता थंय जे रेगुलर स्टाफ आसा ते जवळ जवळ 8 पेचेर पावले. आतां मेळटा काय म्हाका खबर ना पूण हांवें वाचलेलें 8 पे तांकां मेळटा म्हणून म्हणजे लागू जालो इम्प्लिमेंट जालो. आतां येता काय खबर ना पूण आमकां एटलीस्ट 7 पे पसून ना. तर आमचे सारके भुरग्यांनी करपाचें कितें. आतां म्हाका एक म्हाजें सोड म्हाका 2-3 वर्सां उरल्या रिटायरमेंट जावं उरलें तेंचें कितें काम. तेणी अशेंच हे विचार करून पळयत वाट पळयत रिटायर जावपाचें. आमी म्हणून गोंयकार आमी गोंयांत रावन तुमकां वोट केलां खंयचे एक प्रत्येक गांवांत रिस्पेक्टीव पर्सनाक वोट केलां ताका मात्तूय तेजी हें ना दखल दिना तो कित्याक दिना. तुका फक्त वोटींग जाय म्हणून कामगार बोलले हांव आयज विचारता ते मिनिस्टराक तुका मात्तूय पडोवन केलें ना इतले वर्सां तुवें कामाक लायलें तेंचें करतलो कितें काय म्हणून फुडार आमकां सांगलेलें 2 वर्सां भितर तूं फिक्स जातलें म्हणून कित्याक जालें ना तेजी वासपूस केली तुवें. इतले असेंब्ली सेशन जाली एक दीस तरी कोणें मिनिस्टरान आमच्या सोसायटीक क्वेश्चन